काल रातचे हे झाड पडला हांगा आनी 10:30 सुमार पडला आसतलें. आमी पळयलें मातशें लेट, एक 15 मिनटांनी लायट पयली गेल्ली. लायटीकाराक फोन केलो. लायटीकार सांगता की कितें तरी जालो आसतलें, लायट ना. सो आमी जेन्ना येवन भायर पळयलें पळय न्ही, तेन्ना पयलें झाड पडलां. आमी फोन केल्यार तांकां फोन लागना सारको. कितलेशे फोन केले. लास्ट हांवें कॉल केलो कावन्सिलराक, आमगेलो संगम कावन्सिलर आसा, संगमाक कॉल केलो. लास्ट तो थंय वचून तांकां कंप्लेन दिवन सगळें हें केलां. इवन फायर ब्रिगेड सुद्दां म्हाका दिसता बरी लेट आयल्या, रातची आयल्या. ते आयल्या जस्ट पळयलां, हांगा सेफ्टी कांयच नाशिल्ली रातची. लायट ना, खंयचीच लायट नाशिल्ली, स्ट्रीट लायट. आनी जी हो मेन रस्तो आतां, सो आतां ही गाडी डायरेक्टली येता 800 काल, आनी एक 800 डायरेक्ट भितर घालपाची. इवन बायक डायरेक्टली येता, ते लायटी सारकी पडना. सो तेंच्यांनी एटलिस्ट कोण तरी दवरप आशिल्लें न्ही कार रातच्यान. कोणूच नाशिल्लें हांगा, पुलिसूय ना, कांय ना. आनी आतांय कोण ना पयला. आतांय कोण ना. आतां फक्त एक बॅरिकेड घातले हांगा, त्या सायडीतल्यान कांयच ना. भायरूय सगळें लोंबता अजून ते येना. हांव आसा सांग्यार बाजाराक आनी पळोवंक शकतात हांगा राती झाड पडोवन सगळे वायरी तुटलेल्यो आसा. खांबो जो आसा वो वांकडो जावन आसा. आनी हांगा फक्त पळोवंक शकतात एक बॅरिगेड्स लायल्या. आनी हांगा डिपार्टमेंटाचे कोण लोक ना. रातीच्यान खंय लायट ना लोकांक. आनी सगळ्यो वायरी ज्यो आसा ह्यो अश्यो तुटून पडलेल्यो आसात. पळोवंक शकतात ह्यो सगळ्यो वायरी ज्यो आसा तुटून पडलेल्यो आसात. थोडे खांब्यांनी वायरी आसात. आतां पळोवंक शकतात ह्यो चलत वयता आसतना सुद्दां ह्यो पळयात, ह्यो वायऱ्यो ह्यो चलत वयता आसतना लोकांक लागोंक शकतात, तश्यो गाडयांक घुसपोंक शकतात. आनी हांगा कोणूच ना पोलीस ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मनीस ना. आनी हांगा तशें सोडून दुसऱ्या कामाक गेल्ले आसा. फक्त झाड कापून उडयल्ले आसा हांगा पळोवंक शकतात. आतां ही खंय तरी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची बेजबाबदारपण दिसून येतात. कारण अशें सोडून वचप खंय तरी लोकांच्या जिवाचेर खेळटा अशें दिसून येता. ही पळयात, ही वायर आतां अशीच आसा. आनी झूप करून कोणी समज फास्ट येयलो जाल्यार वायरीक घुसपोंक पडोंक शकता. आनी तशेंच आतां सगळे एकमेकाक वायरी ज्यो आसा ह्यो कनेक्टेड आसा. आनी समज पावर पास जालो जाल्यार कोणाचो जीवय वचोंक शकता. सो अशी ही बेजबाबदारपण जी केल्यात ही खंय तरी सारकी करपाची गरज आसा. हांगा पोलीस तरी एटलिस्ट दवरपाची गरज आसा, जेणे लोकांकय खंय तरी त्रास जावपा ना आनी कोणाकय खंय तरी अपघात जावपा ना. आनी ही जाता तितले बेगीन ही जी लायन आसा आनी ते झाड पडोवन जे कट जालां, खांबो जो वांकडो जावन आसा तो सारकोय करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.